पूण अशा रुमान कोण येवन रावतात, खंयच्यान येवन रावतात, बाबा ते नांव दितात ती नांवां सामकी खरेंच ते नांव काय ते आनी कोण, जे ते एड्रेस दितात ते खरेंच ते एड्रेसा वयलेच बिलोंग करतात काय हे आनी खंयचे एवढीच कोण येवन रावतात, हे सगळें व्हेरिफिकेशन जावंक जाय. उलट तपासणी जावंक जाय म्हणून आमी टेनंट व्हेरिफिकेशन जावचें अशें आमी इन्सिस्ट करतात. आतां गोंयांत तुमी जाणा बऱ्यापैकी आमचे कडेन गव्हर्मेंट ऑपॉर्च्युनिटीज आसा, काम इजिली मेळटा, ट्युरिस्ट एरिया आसल्या कारणान इजिली कोणेंय हॉटेलांनी बी अशीं कामां मेळटात. तशेंच पुण्या गांवांत एकुणूच आमकां एक इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आसा, जर भायले लोक हांगा येता वयतात, तशें एअरपोर्टार काम करपी लोक येतात, तांकां एक एकोमोडेशन लागीं पडटा हें तुया गांवांत इजिली तांकां वचून येवंक मेळटा. सो तुया गांवांत आमकां अशें दिसता की भायलो इन्फ्लक्स वाडलेलो आसा, मायग्रंट इन्फ्लक्स. अशें म्हणना की सगळेच भायलेच गुन्हेगार आसता अशें आमी म्हणूंक शकना, पूण एक पॅटर्न आमी एक रिसंटली पळयला की जो क्रायम घडटा तातूंत खुबशे जे मायग्रंट आसता ते इन्वॉल्व आसात. 30 to 40% आमी म्हणूंक शकता नवीन प्रकारचे क्रायम, जशें गोंयांत केन्नाच जायनासले, हे आमकां हे मायग्रंटाचो इन्फ्लक्स वाडल्या कारणान आमकां पळोवपाक मेळटा. हेजेर खंय तरी कंट्रोल जावचो. आमकां मेनली आमकां इन्फॉर्मेशन आसची की ह्या गांवांनी बारीक बारीक रुमांनी भिराड रावतात ते कोण, खंयचे लोक. हे जर अचानक खंय तरी फरार जाले नाच जाले जाल्यार आमी कोणाक सोदपाचें, आमकां सगळें खुबश्यो अश्यो केसी आसा, चोरयो, घरफोडी म्हणा, जावं अशे सिरियस क्रायम्स आसात, मर्डर्स, रेप आसात, जे अनडिटेक्टेड उरतात. फुडें तांचो तपास कांयच जायना. आमचे कडेन नांवां आसता, अमको अमको मनीस इन्वॉल्व आसा, पूण ताका खंय सोदतले. आधार कार्ड दिले जाल्यार ते एक फेक आसता, ते कांयच नासता. सो मागीर तपास ताचो खंय तरी स्थगीत उरता, फुडें कांय वचना. ह्या खातीर एक टेनंट व्हेरिफिकेशन 100% बऱ्यापैकी जावचें अशें आमचे डीजी सर तशेंच आमचे सुपिरियरूय इन्सिस्ट करतात की 100% टेनंट व्हेरिफिकेशन जावचें, ते सुद्दां ग्रासरूट लेवलाचेर सारकें गांवांनी सुरवात जावची ती. सो टेनंट व्हेरिफिकेशन पयलीं तुमकां सांगलें एक सिंपल प्रोसेस तो, फक्त तुमच्या घरांत कोण रावतात ते पुलीस स्टेशनाच्या मार्फत ते व्हेरीफाय जावचे, आनी आमकां तशेंच तुमकांय एक इन्फॉर्मेशन आसची कोण बाबा हे रावतात ते मनीस सारके काय ना. तुमकां अशें दिसता की कोणी एक क्रिमिनल समज तुमच्या घराक येवन रावता, तुमकां सांगता अमकें अमकें आपलें नांव म्हणून, तुमी ताका एक इनपूट फेक तुमी एलाव करता ताका रावपाक. मागीर तुमकां कळोन येयलें की हो एक खंयच्या गांवांत एक क्रायम करून येयला, तुमकां मर्डर करून येयला, आनी असो आपली स्वताची आयडेंटिटी लिपोवन किंवा कितें आतां लिगल एक्शन तेजें जावंक जायना म्हणून तो हांगासर आपलें नांव बदलून रूप बदलून बी रावंक शकता, अशें खूब कडेन घडटा. सो हें तुमकांय खबर आसूंक जाय कोण रावतात ते व्हेरीफाय जावंक जाय. त्या खातीर टेनंट व्हेरिफिकेशन करपाचें. कित्याक नेसेसरी म्हणटा क्रायम कंट्रोल आमकां जावपाक जाय. मायग्रंट वाडल्या कारणान गोंयांत क्रायम वाडटा, आनी तेजेर खंय तरी कंट्रोल करपा खातीर आमी टेनंट व्हेरिफिकेशन करपाक आमी लोकांक एक आग्रह करतात. एडवांटेजीस जशें आमी सांगले, तुमकांच एक कॉन्फिडन्स येतलो की बाबा आपल्या घरान रावता तो एक गॅरंटीड तसो कांय धोकादायक अशें कांय हे तेजें ना म्हणून क्रिमिनल मायंडेड असो ना, अशें तुमकां कन्फर्म जालें की तुमकांय बरें दिसतलें. आनी टेनंट व्हेरिफिकेशन जर करिना जाल्यार कितें प्रॉब्लम उरता, म्हणजे एज अ हावज ओनर तुमकां कितें फुडें प्रॉब्लम जावंक शकता तें आमी फुडें पळोवया. सो टेनंट व्हेरिफिकेशन करप ही पयलीं म्हणल्यार जे आमी रूम ओनर आसता, घराचे ओनर आसता तेंची जबाबदारी आसता. आतां जशें तुमचे कडेन कोणी एप्रोच जालो रुमान रावपा खातीर, जाल्यार सगळ्यांत पयलीं हांव तुमकां मातशें इन्सिस्ट करता की तेजें कितें आसा तें डॉक्युमेंट तुमी घेवचे. डॉक्युमेंट म्हणल्यार तेजें आयडी प्रूफ, आधार कार्ड रोखडेंच काडून अशें कोणी दितात, पूण आमी एक इन्सिस्ट करता की आधार कार्डाचेर तुमी डिपेंड रावनाका. कित्याक आधार कार्ड अशें आसा की तें खंय मॅनिपुलेट जाता आनी कोणाय कडेन मेळटा. हालीं आमी फॉरेनरा कडेन सुद्दां आधार कार्ड पळयला.